इलिगल कडक म्हणल्यार ते कायदो हातीन अशें जावपाक शकता. म्हणून हांव तुमकां एक विचारूं सोदतां की तुमी एक्झॅक्टली कितें करपाक सोदता. एक्चुअली कशें आमी कायदो हातीन घेवपाचे ना. आमी आमचे जे एडवायजर आसा म्हणजे आमचे एडवोकेट म्हणून तेंचे कडेन आमी लिगल एक्सपर्ट एडवायस घेतले आनी तेजे प्रमाणे जे कितें करचें आमकां पडटलें कायदेशीर जे पेपर वर्क कितें करून करचें पडटलें तें आमी सामकें शुअर करतले. ऑलरेडी 1-2 मिटींग जाल्ली आसा आनी ते मिटिंगेर आमी ठरयल्लें आसा की जो व्हिडिओ प्रसार माध्यमांतल्यान जो नेगेटिवली म्हणल्यार सामको फटींगपणाचो गेल्लो आसा तेजेर आमी जी कितें कडक कारवाय करची पडटली ती कडक कारवाय आमी घेतली आनी आमचे येणारी 2 दीस मिटींग जावन तेजो कितें आसा तो निकाल आसा तुमी तुमचे मरेन आमी पावयतले आनी हेंचे कडक कारवाय करून कितें निकाल आसा तो आमी कडक लक्ष्मीचो उत्सव आसता आनी अशें आसा की हांगसर हजारांनी भावीक 7 दीस हजारांनी भावीक येता. हांगसर आमचो अशें आसता की हांगसर जेवण आसता खूब भावीक हांगसर येवन वयता आनी कशें आसता आमचें नाटक आसता कल्चरल प्रोग्राम आसता आनी असल्या कारणान आमचें हांगचें जातालें की सगळे जे आमचे आमी क्लबूच आसना पण आमचे जे हांगसर 2 महिला मंडळ आसा ह्या वाड्यावयले जवळ जवळ आमची हांगसर 25-30 घरां आसा. 25-30 घरां एके कडेन आसा आनी हो एकूच मनीस आमचे 25-30 घरां सतयता. हे तुमी विचार करचो की कशें कितें तें आनी तुमकां फुडें कितें आसा हे कित्या खातीर आमकां जाय आशिल्लें तें तुमकां सांगूंक शकतलें. कल्चरल क्लब कांयच इल्लिगल काम करिना. गांवच्या लोकां खातीर ग्रुपां खातीर बरो प्रोग्राम जावंक जाय म्हणून हें काम करता. लक्ष्मी पुजा आसता पळय तेन्ना वर्साच्या वर्सा ग्रुपांक इनवायट करून हांगा प्रोग्राम घडोवन हाडटा. प्रॉपर हॉल टॉयलेट फॅसिलिटी ना म्हणून ग्रूप मेंबरांक खूब प्रॉब्लम फेस करचे पडटा. तितून सगल्यांक बरो फायदो जावचो म्हणून हॉल आनी टॉयलेट बेगींतल्या बेगीन जावची. हितूर हेंचो वायट असो कांयच हेतू ना आनी ते कांय इल्लिगलू करिना आनी तेंचेर कोणी ऑब्जेक्शन हाडचें न्हू आनी तेंचें काम बेगीन जावचें. तो कंप्लेनंट आसता तो बरे कामाक कित्याक कंप्लेनी करता अशें दिसता तुमकां? तेका बरें करपाचें ना वायटूच तेज्या मायंडान आसूं शकता. काय जावलें ताका बरें बरें जाता न्ही थंय तेणी वांकडें करपाचें बरें जावं खंय दिवपाचें ना. तो जो क्लबाचेर कंप्लेनी करता तो रावता तें घर कायदेशीर आसा? तेजें घर बेकायदेशीर आसा आनी त्या मनशान आमच्या घराचेर बी सगळीं हें घरां हिवूय बी मोडची म्हणून हें करची पुणून चलता कितें क्लबाचेर तेणी केस घातली आनी आमी तेज्या घराचेर केस घातली हें बाकीचें आमकां कांय लागना कळ्ळें. तेजें घर बी कायदेशीर ना. फावंडेशन मिडियाचें म्हाका सांगपाक सोदता की तेणी सीएमाचें नांव घेतलें आमदाराचें नांव घेतलें सेक्रेटरीचें नांव घेतलें जे BDO ऑफिसर आहा तेंचें नांव घेतलें. पूण कशें आसता CM हो अख्ख्या आमच्या स्टेटीचो चीफ मिनिस्टर आसता आनी तिंकां एक टायम खबर सुद्दां आसना बाबा हे गांवगिऱ्या वाठारांत जे अशे प्रोजेक्ट चलता एक फावटी तिंका खबर सुद्दां आसना. पूण तरी पूण तिंकां ही मेसेज जे व्हिडिओ पयलो तो नेगेटीव CMाच्या विरुद्ध सगळ्यांच्या विरुद्ध जालो आनी तिंकां तो पावलो आनी तेणी पळयलो आसत जाल्यार आमी जे तेंचे कितें सेंटिमेंटल हर्ट जालें जाल्यार आमी सगळ्यांक जे लक्ष्मी स्पोर्ट्स एंड कल्चरल क्लब आसा तेंचे सगळे सदस्याचे वतीन तुमचे मार्फत आमी तेंची जाहीर माफी मागता. हो जो कंप्लेनंट आसा तो तुमचे प्रोग्रामांनी बी कितें अटेंड जाता गांवचे प्रोग्रामांनी कित्याक बी? हो तेजो तसो कांय आसना फक्त तें बरें कितें आसता तें वायट करपाक तेंचो सदांच हातभार आसता अशें हितूंतल्यान तुमकां तरी सगळें कळोन येयल्लें आसतलें. सो आमी आनी तें डिटेलान वचपाची गरज ना अशें म्हाका तरी दिसता. आनी लक्ष्मीचे त्या वेळार दीस सामके जावपाचे उत्सवाचे 10-12 दीस आशिल्ले म्हणजे ते सगळे मोठ्ठो फुडें जावची आनी तो लक्ष्मीचो उत्सव अशी तेजी इच्छा आशिल्ली. म्हणून म्हाका सांगपाक दिसता इतलेंच लक्ष्मी एकट्याची न्ही एक लक्ष्मी ह्या सगळ्या 10 जाणांची 10 जाणांचीच जातली. The voice for Coin.